सॉरी, कोर्टाचो निर्णय आमकां एकदम शॉकिंग आसा. स्टील नाव इलेक्शन कमिशनाचें नोटिफिकेशन अजुनूय कांय दिवंक ना. आमी तिजीच खरें म्हणजे वाट पळयताले की इलेक्शन कमिशनाचेर कितें करता काय म्हणून. We are in touch with our central leadership, ज्यांच्या कडेन आमी उलयल्या. त्या खातीर let us सी की खरें म्हणजे इलेक्शन कमिशनच्या आमी रिव्ह्यू घेतलो पूर्णता. कोर्टान आशिल्लें ताका सगळें विचारलें. 24 वरां तरी निदान हायकोर्टात दिवपाक जाय आशिल्ली. स्टे जो मागयिल्लो इलेक्शन कमिशनान तो दिवपाक जाय आशिल्लो, पण ज्या पद्दतीत तांच्यांनी दिवंक ना आनी फाटले 3 दीस ही ड्रॅग करीत येयल्या. हांव तेजेर म्हाका उलोवपाचें ना, बट एटलिस्ट 3 दीस हेका लागले. खंय तरी निर्णय पयलीं घेतलो जाल्यार गोश्ट वेगळी आशिल्ली, बट जो हायकोर्टात जो कितें निर्णय दिला तो मान्य करून इलेक्शन कमिशन कितें नोटिफिकेशन काडटा ताच्या कडेन आमी वाट पळयत आसता. हांव हेज्या पली कडेन त्या विशयाचेर कांयच उलोवपाक सोदिना, बट पुराय फोंडेच्या जनतेचे आमी खरोखरूच म्हणजे तांकां जी जी प्रॉमिसीस दिल्या, आमचो बाब कॅन्डिडेट रितेश आनी आमचे असंख्य कार्यकर्ते सगळ्यांच्या मदीं भोंवल्या आनी आमी फोंडेकारांक जे प्रॉमिसीस दिलात 100% जरी इलेक्शन जावंक नासत जाल्यार आमी फुलफील करतले. तुमकां खात्री आहा, ताज्या लिडरशिपीच्या सकयल आमी जी जी कामां हांगासर करता म्हणून प्रॉमीस केला, जांकां जांकां सांगल्या ती सार्वजनीक कामां ही सगळीं आमी पुराय करतले. आमचो विजय हो खरो म्हणजे निश्चितच आसलो. आमकां खात्री आसली की आमी 3.5 ते 4 हजाराच्या मार्जिनान हे इलेक्शन जिखतले, कारण काल पर्यंत सुद्दां म्हणजे म्हज्या सहित आमचे तमाम कार्यकर्ते हे फिल्डाचेर आशिल्ले. आज सकाळी पासून सगळे जाण फिल्डाचेर आशिल्ले. भुतावयल्यान आमकां आतां आफोवन हाडचें पडलें. बऱ्याच जाणांक कळुंकूय ना, बऱ्याच जाणांक सरप्रायज दितले. आमी सगळ्या जाणांक परत एकदां आफोवन घेतले आनी ताज्या उपरांत निकाल कोर्टाचो निकाल तांकां कळयला. बट आमकां खात्री आसा की फोंडेकार जे आसा ते सातत्यात रवी नायकाचें विजन फुडें व्हरपा खातीर भारतीय जनता पार्टीच्या बरोबर आतां आसले, नितीशा बरोबर आतां आसले, फुडेंय बी सगळे जे आहा ते भारतीय जनता पार्टीच्या बरोबर रावतले हाजो हांव विश्वास व्यक्त करता. आनी एक आमी दिल्ली प्रॉमिसीस फुलफील करपा खातीर आमी आसा. जे टिका भारतीय जनता पार्टीचेर करता तांचेर म्हाका खरें म्हणजे उलोवपाचें ना, कारण तेंची हार ही निश्चितच आशिल्ली आनी ते फ्रस्ट्रेशन जावन आतां ज्या पद्दतीन उलयतात म्हाका तेजेर उलोवपाचें ना. हांव फोंडेकारांक परत एकदां प्रॉमीस करता तुमच्या सगळ्यांच्या माध्यमांतल्यान, जी प्रॉमीस भारतीय जनता पार्टीच्या सरकारान दिल्या ती आमी फुलफील करपा खातीर आमी आमच्या हांगातले असंख्य कार्यकर्ते बाब रितेश हाज्या बरोबर सदोदीत लोकां वांगडा आसतले हें हांव प्रॉमीस करता आनी म्हाजी 2 उतरां सोंपयता. So, just one thing, since Ritesh was a party candidate, any option left to the party? Since Ritesh is a party candidate, any option left to the party in this matter? Assessment चालू आसा ऑफिशियली, ते इलेक्शन कमिशन पळयतले. तेजेर आत्तां आमी कांयच सांगू शकना, म्हणून म्हणटा we are waiting for the election commission notification. आमी आतां पणजे वतात ताकाच लागून we are waiting for the election commission notification. आमी तेजेर कसो कमेंट करू शकतले? आमी कांयच करू शकना. आतां इलेक्शन जावन 2027 परत ताका उमेदवारी बी दितली काय कशी? Thank you. Sir, sir, sir.